रे ही गरमी सोसपाक जायना मरे. अरे चल एक एक लिंबू सोडा तरी मारिया. हाली गरमेच्या दिसांनी सगळीच कडेन आयकपाक येतात हे डायलॉग. दिवचले थंडा थंडा लिंबू सोडा पिऊन लोक गरमेपासून सुटका मिळयतात. पळयात मयम लेक वयल्यान महेश गोवेकारान केल्लो रिपोर्ट. MIDन दिल्ल्या वॉर्निंगा प्रमाणे साधारण 36 ते 38 डिग्री सेल्सियस इतके तापमान सध्या गोंयांत आसा आनी ताचो त्रास गोंयकारांक मोठ्या प्रमाणात जाता. ताका कारणाय खूब आसा. पर्यावरण आयिल्लो बदल, तशेंच झाडां कापून थंयसर कॉन्क्रीट जंगल जाल्ल्या कारणान ह्या वर्सांनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणात गरमी जाता. ह्याचो त्रास गोंयकारांक मोठ्या प्रमाणात जाता, कित्याक तर गोंयांत मॉडरेट क्लायमेट आसता आनी ही अचानक गरमी वाडल्या कारणान ताचो त्रास थळाव्या लोकांक जाता. ताका लागून तातूंत काही रिलीफ मेळपा खातीर जे लिंबू सोडा करपी तशेंच जे कोल्ड ड्रिंक हावज आसा तातूंत आमकां गर्दी पळोवपाक मेळटा. आमी सद्या असले मयम लेकार थंयसर जे सरमळकर म्हणून जे लिंबू करपी आसा तांच्यांनी सांगलें की ह्या 2 दिसांक मोठ्या प्रमाणात गर्दी लोकांची वाडल्या. कित्याक तर ह्या 2 दिसांक खुबशे गरमी वाडलेली आसा आनी तातूंतसून रिलीफ मेळपा खातीर त्यांचे कस्टमरूय वाडल्या आनी लिंबू पिवन लोक सद्या तातूंत आपल्या गरमी पासून कांय रिलीफ मेळटली हे पळयतात. सध्या गरमी वाढल्या आणि खूप गिरायक असतात. सकाळी 9 स्टार्ट जातं ते सांजे 7-8 किलो असतात. नाही साधारण कितके लिंबू असे हे करतात तुम्ही? सध्या तसे एक 7 2 साग लागतात. आणि हरशीभरच आणि आता किती डिफरंट येतात? म्हाका तसं पळोवंक गेल्यार डिफरंट असं काय ना. सदीच तशें जाता म्हणजे लोकांक सदीच लिंबू जावं पडटा आनी गरमी जाल्यार आतां चड मातशी ह्या दिसांनी पयलीं ह्या 2 दिसांक वाडला काय पयलीं? चालू जाता हे म्हयन्याक सारकी वाडलेली आसा आणि पुढे वाडपाची आनी शक्यता आनी आसा? वाडपाची शक्यता आहा. आणि तुम्ही खंयसून लिंबू बी खंयच्यान हाडटाय? हे लिंबू आमचे बिजापूरचे आसा. आणि हो पयलीं पासून तुमी हो बिझनस करता? हय पयलीं. आणि हे मयम लेकीर तुमकां एक कसो कितें बिझनस तो जाता म्हणजे म्हणजे आतां पयलीं ट्युरिस्ट येताले तेन्ना आमी ते स्टार्ट केल्ले लिंबू सोडा. लोकांक ते लिंबू पाणी म्हटल्यार तेन्ना फेमस जालें लोकांक. मागीर ते आमच्या गोंयच्या लोकांक सारकें लिंबू सोडा म्हणजे लिंबू सोडा गोंयच्याच लोकांचोच फेमस पयलीं पासून. ते ताका लागून ते गोंयचे लोक येवपाक लागले आनी मागीर ते गोंयच्या लोकांकूच हे जालें. भायले बी लोक येतात हांगा तुमच्याकडे स्पेशल पिवपाक? गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि भक्ती पै बाळगी.